सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 19 आणि वळो 40:5 ते 40:8 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 19 and verses 45 to 48. जेजू देवाळ शुद्ध करता. उपरांत जेजू देवाळा भितर सरलो. थंय वेपार करून आसलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें, म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, पूण तुमी तें सोरांचें भुंयार केलां. तो दिसपट तें देवळांत शिकयतालो, पूण प्रधान याजक, शास्त्री आनी लोकांचे मतबारी ताका नाश करूंक सोदताले. कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातलें, कित्याक लोक सकट जीव सोडून ताची शिकोवन आयकतालो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. लोक सकट जीव सोडून ताची शिकोवन आयकतालो. ते शिकोवन आयकोंक उर्बेन उमेदीन जेसरशें येयल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. 2 दिसां पयलें हो व्हिडियो म्हाका एका भावान धाडलो. हो व्हिडियो इंग्लंडा विशयांत, इंग्लंडांत कितें सकट घडटा म्हणल्या विशयांत. आनी 100 मिनटांच्या त्या व्हिडियोंत जायत्यो संगती ताणें थंयसर आमकां दाखयल्यात. हे आमकां विवरसल्यात, हे आमच्या गमना काडल्यात. 2001 इसवेतावन 2023 इसवी पर्यंत इंग्लंडांत 1800 मुस्लीम भावांनी तांच्यो मस्जिद्यो उबारल्यात. 1800 मस्जिद्यो 2001 इसवेतावन 2023 इसवी पर्यंत, म्हणजे फाटल्या 22 वर्सांनी. मात्र न्ही, इंग्लंडांतल्यो 500 इगर्ज्यो खाली पडल्यात आनी जायत्यो इगर्ज्यो तांणी मुस्लीम भावांक विकल्यात. सा पेद्रूची नांवार्थीक इगर्ज लंडनांत आज नांवार्थीक मॉस्को जाला. आनी सामार्काचे कातेद्राली मुस्लीम भावांचें व्हडलें मॉस्को जाला, मस्जिद जाल्या. मात्र न्ही, सा पावलाचें कातेद्राल त्या व्हिडियोन दाखयलां. सर्कस करूंक, सर्कसाचें कितें जालां तें टेंट म्हण येत गी, ह्या सर्कस करूंक थंयसर इगर्जे भितर सगळी इगर्ज तर सर्कसाची इगर्ज जाल्या. आनी त्याच व्हिडियोन सांगल्यात सगळ्या युरोपांत इगर्ज्यो खाली पडल्यात. इगर्जांनी कोणी लोक दिसना. पूण तेंच त्या मस्जिदे मुखार, मस्जिदे भितर जागो पावनासतना मस्जिदे भायर हरी लोक, 100 न्ही, 1000 न्ही, लाखां वयर मुस्लीम भाव थंयसर रस्त्यार ते नमाज करना आसात. तें दाखयलां. आनी बेगीनच उरिल्ल्यो इगर्ज्यो खाली पडटल्यो म्हणा युरोपांत. हें थंयसर जावन आसतना खंय थावन आमकां मिशनरी आमच्या गांवांक येवन आमकां भावार्थाची वाट दाखयली. थंयसर त्यो इगर्ज्यो खाली पडटना आमच्या गांवांनी आमी इगर्ज्यो उबारून आसा. त्यो ल्हान ल्हान न्ही, व्हड व्हड, थोड्याच खर्चाच्यो न्ही, करोडांच्या खर्चाच्यो. आनी आयले वारे हांवें एक उक्तावनांत 1-2 वरां हांवें बसून आयकलें कितें सकट पळया म्हणून. आनी कितें पळयतालो, करोडांनी खर्चून तयार केल्या. आनी थंय बसलेलो खंडीत जावन हांवें देवाचें उतर दिल्या. खंडीत म्हाका आयकोंक ना, कित्याक तितल्यो सर संतांच्यो इमाज्यो दवरल्यात, आपोस्तलांच्यो इमाज्यो आसात, 12 कुळयांच्यो इमाज्यो आसात. मात्र न्ही, थंयसर थंय सांगलां ते पात्रियार्कांच्यो इमाज्यो आनी 6 नांवार्थीक प्रवाद्यांच्यो इमाज्यो आनी 20 तेर्साचीं तेसावां म्हणून सगळ्यान थंयसर प्रदर्शीत जालां. मात्र न्ही, 14 इगर्जे भितरच खुर्साच्या वाटेची तेसावां ह्या
स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस म्हणटा ती थंयसर प्रदर्शीत जाल्यांत आनी सगळी इगर्ज अशी कितें म्हणटात सबयल्या गे खंडीत जावन थंय बसलो लोक हांवें उतार दिल्या खंडीत म्हाका आयकोवचना कित्याक वस्तू प्रदर्शनालय म्हणटा आमी म्युजियमांत वचून कितें बरें आसा तें आरशांत पळयल्या बरी ह्या अक्वेरियमांत वचून कसल्यो पुराय मनजत्यो आसात ह्या माश्टल्यो आसात म्हूण ती पळयल्या बरी ह्या खंयच्याय मृगालयाक वचून कसल्यो पुराय मनजत्यो जीवदळ्यो ह्या सुकणी आसात म्हणलें दोळे सोडून पळयल्या बरी पळयतले शिवाय थंयसर खंडीत जावन हांव सांगता तुमकां उक्त्यान देवाक आयकूंक जावं दी देवाक वळखूंक जावं दी देवाक जाणा जावं दी कोणाक साध्य जावचें ना तुमकां कशें दिसता हांव ना पण आज युरोपांत सगळ्यो इगर्ज्यो खाली पडटाना आमच्या गांवांत ते कोरोना येयल्ल्या वेळार खाली पडिल्ल्यो गी ना बंद पडिल्ल्यो गी ना देव मेल्लो गी देव नपय जाल्लो गी देव मायाक जाल्लो गी देव ना जाल्लो गी आमकां असं विचारया कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आज हांव तुमच्या मुखार दवरता असल्या मनशांनी बांदलेल्या कोरोडांनी पयशे करसून सोबयल्ल्या इगर्जांनी कट्टोणांनी टेंपलांनी ह्या देवाळांनी ह्या खंयच्याच मनशांनी केल्ल्या रुक्मिण्यांनी जावं दी कितें इमाजेनी जावं दी मुर्त्यांनी जावं दी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना हांगा वस्ती रितर केल्ल्यांक सारकें समजलां देखून आज सकाळी तो सांज पर्यंत आमी सतान आनी आत्म्यान हांगासर एक दीस न्ही 2 दीस न्ही थोडे फावटी निरंतरी 9 दीस कळनासतना वस्ती रित्र्या वेळार सतान आनी आत्म्यान आमी आराधन केल्यार तें आमकां उणीस म्हूण दिसता देखून आज देवाचें उतार कितें आमकां सांगता सत मानून घेता जाल्यार तुमकां सुटका आसा ना जाल्यार तुमचेर खड्डे येतले इतलेच तुमी दिजय तुमच्या हर एका कुटुंबान इतले दिल्या शिवाय तुमकां हांगा सांदे पडना ह्या मेंबरशीप ना ह्या खंयचें कितें जाल्यार तुमकां आमचो आदार ना ह्या आमच्या थंय सेवा ना म्हणटली देखून देवाचें उतार कितें सांगता अपोस्तलांच्या कृत्यांत 17:26 Acts chapter 17:24 कितें म्हणटा Acts 17:24 हो संसार आनी तंतू आसलेल्यो ऐका चीत दिवन ऐका कोण आनी की संवसाराच्या गुलामपणांत आसात आनी की कोण ना आमकां जायचे हें पळय नासतना आमकां मागणी करूंक जायना म्हणटले आसात ऐका ओ संसार आनी तंतू आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्ग आनी संसाराचो धनी वय जाल्ले निमते मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी हांव आसा म्हणलो देव वस्ती करिना मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी हांव आसा म्हणलो तो सरकार संसाराचो धनी जाल्ले नेमते तो वस्ती करिना मात्र मुखार ऐका वा ताका काय उणे पडल्या म्हणले हांव आसा म्हणल्यार देवा काय उणे पडला म्हणल्या बरी मनशाची सेवा साखरेची मनशाच्या बुट्टी केला आसा म्हणटा आमी सेवा साखरेची ताका गरज ना कित्याक तो सर मनशाक जीव देवाक तुजी आनी म्हजी आमची गरज ना तुका आनी म्हाका आमकां ताची गरज आसा भावा भयणीनो हें उडास दवरा कोणी हांगा येवना म्हणटना देवाक येनातल्याची गरज ना पूण तूं आयलाय जाल्यार तुका आनी म्हाका आयिल्ल्यांक आमकां ताची गरज आसा आज जायतो लोक संवसारांत तशें पडला ते चिंता तो देवाक तांची गरज आसा ना आदल्या हप्त्यान तुमकां सांगलें पुर्तुगाल येतलो न्हंयेच्या काळार जाल्लें परत्यान जातलें मात्र न्ही गंधकाचो सरोवर उजो आकाशांतल्यान पडटलो आनी लोताच्या काळार जाल्लें परत्यान जातलें कोणाक पळय देवाची गरज ना तें नासतलें पूण कोणाक देवाची गरज आसा म्हणून देवाक वळखून समयाच्या पांयां ताळे येवन ताका आयकतात ते बचाव जातले देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या सेवे साखरेची ताका गरज ना कित्याक तो सर मनशाक जीव श्वास तुका दिता जीव कोण तुजो रगता जीव कोण तुजो जीव रक्षो कोणे देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणे म्हाका ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संसाराक हाडला गुरत्व मोगासो तुजो जीव रक्षो कोणे तुका श्वास दिला कोणे तुका अस्तित्वाक हाडला कोणे तोच कितें वाचलें
कित्याक कित्याक तोच सर मनशाक तस जीव तुका आनी म्हाका मनीस जाल्या हर एकल्याक जीव जीव श्वास श्वास आनी सर वस्तू दिता सर वस्तू तो दिता मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच काट्टोनांनी बिल्डिंगांनी ह्या टेंपलांनी देवाळांनी इगर्जांनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत 7 वळ 40 आनी 7 40 आनी 8 पर्यंत Acts chapter 7 verse 46 to 48 दावीद देवाक मानवलो दावीद राय देवाक मानवालो कित्याक सरस्वतीच्या मंदिरांत ताणें वेळ करशिल्लो सरस्वतीचें ध्यान ताणें केल्लें नियाळ ताणें केल्लो सरस्वती स्तुती ताणें केल्ली देवाक तो मानवालो आनी जाकोबाच्या देवाक एक घर बांदूंक आपणाक बाग फोव कर आपणाक रावल्यार आसलें राय जावन आपूण रावल्यारांत रावता आनी सरस्वती देव आमकां बचाव केल्लो आमकां सोडयल्लो देव थंय ताम्मांत आसा म्हणलें चिंताप ताच्या मतींत आसलें दावीदाच्या काळार टेंपलां नासली ताम्मांत आसली आर्कपेट आनी आर्कपेट खंयच्याक सुचन देवाच्या हजरपणाक सुचन ती ताम्मांत आसली आर्कपेट पळोवन दावीद राय रावल्या नंतर जीव सो दावीद राय कितें करता ऐका देवाक एक घर बांदूंक आपणाक बाग फोव कर म्हणून देवा लागीं पाराती लागलो म्हाका रावल्यार बांदलां पूण देवाक एक मंदीर बांदूंक म्हाका फावो कर म्हणून दावीद राय देवा लागीं मागता पूण हे घर सलमांव पूण बांदलें जेरुसलेमांतलें टेंपल दावीद रायान बांदूंक ना ताका आशा आसली जाल्यार बांदूंक ना तरी पूण परमोन्नत देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या कोणे बांदिल्लें तें ताच्या पुतान सोलोमन रायान बापायची आशा जारी करचे खातीर पुतान सोलोमन रायान बांदिल्लें तरी पूण देवाचें उतार सांगता परमोन्नत देव हांव आसा म्हणलो देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना मात्र मुखार कित्याक प्रवादी अशें सांगता कितें सांगता आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजी पांयासन कसलें मंदीर म्हूण तुमी म्हाका बांदतात पावली गी पळयांनी गी कोणाक सांगता प्रवाद्यान कितें सांगलां इसाया प्रवाद्यान सांगलें उतारतें अवस्वर 60 आनी 6 वळी 1 आनी 2 आयजाया 66 वर्स 1 and 2 प्रवादी अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन धर्ण म्हज्या पांयांची मुनय आयजाया 66 वर्स 1 and 2 सर्वेस्पर अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजें पांयासन म्हजें पसत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत इतले पयशे ओट्टूक लाखांनी करोडांनी वत्तायन म्हणल्यार बरी दुबळ्या धाकट्यांच्या माथ्यार वजें घाल म्हणल्यार बरी बेस्टॉन म्हणल्यार बरी कसलें घर तुमच्यान बांदूंक जायत म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत हो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो म्हणटा न्ही देवाचें उतार हें सगळें हांवेंच केल्लें हो संवसार हांवें केल्लो सगळें आकाश भूमी हांवें केल्ली वय त्यो सगळ्यो म्हजेंच म्हणटा सरस्पर देखून मनशां आनी देवाक एक मंदीर बांदूंक जायना भाव भयणी आकाश म्हजें सिंहासन धर म्हज्या पांयाची मणे म्हणटा देखून आमी गायता न्ही आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन आमी महिमा देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा जेन्ना म्हाका ही सतां मिस्तर गुट उगडाप जालें त्या घडयेंत तुमची नदर तुमची दिश्ट तुमचें घमन तुमचें चिंताप सगळें तुमचें भोगाप संपूर्ण तरान देवाच्या उतरांचेर दवरचें म्हणून खंयसर ती मागण्याची सालां म्हणटा आमी मागण्याची हॉलां आमी उबारिल्लीं खंयचेंच तुमकां मोदें अडकळ्ळें ना अशें तुमचें घमन तुमचें चिद्दिवंक तुमचें खाण या तुमची नदर दिश्ट देवाचें उतार आयकोवच्या खातीर कशें तयार केल्लें म्हळ्यार हांगा पळया न्ही तुमी खंयच्यो वस्तू आमकां अडकळ हाडटात की देवाचें उतार आयकूंक सांगा पण आज जायते कडेन आमी पळयता लोक येवन बसता पूण सारकें दिसना थोडे फावटी दिसनांतल्यान बरें जाता कित्याक म्हळ्यार हालता दिसना जाल्यार हांगा बरें कर मोबायल पुशयत
कोण देवाचे उतार दिता तो दिसना जाल्यार म्हणटा ताका हांव दिसना देखून बरें करून तोंडान घालना हांवें चिविंगम जू करून चिविंगम खावन एडे येत ह्या तो उलयतलो देवाचे उतार दितलो हे मागणें सोलोन व्हरतलो म्हाका दिसना देखून बरें करून हांवें जेम काडयत हांगा आदल्या हप्त्यांत आयिल्लो भाव कुमटा तावन तुमी जाणात विनय ताणें वचून म्हाका 2 दिसां पयलें 3 पिक्चरां धाडल्यात आनी सकला ताणें एक मॅसेजी घाल्या तांच्या फिरगजेंत पुराय बॅनरां घाल्यांत खंय न्हिदिल्ल्या सांजुजे लागीं मागा म्हणून ते बरयलां मागणें आसा न्हिदिल्ल्या सांजुजे लागीं मागा म्हणून ताणें मागीर सांगलां फादर जेरी आमकां न्हिदिल्ल्या विशयान तर न्ही कोण न्हिदाना कोण जेमेना ताजे विशयान सांगलां तो जेमेना तो ताणें मागीर देवाचें उतार काडून ती प्रिंट कर सांगलां खंय पावला संवसार बाबा इतलें शिकाप आसून इतलें जाणूय आसून खंय पावला हो संवसार पिशेपण संवसारची जाणवाय पिशेपण व्हडले व्हडले आमी काडटोन उबारता पिशेपण लोकांक आमी देवाची खरी वळख दिवन आज देवाचें मंदीर तयार करच्या बदलाक देवसाराची भुयारां आमी तयार करता पिशेपण ह्या पणगेल पडल्या पुराय इगर्जांनी पाश्चात्य युरोपांतल्या पुराय इगर्जांनी कोण येवन बिडार करता तुमी सांगा कोण सर्कस कोणाचें देवाचें की देवसाराचें जायते इगर्जांनी बार आनी रेस्टॉरंटांत उक्तें केलां तें देवाचें की देवसाराचें तरी पणगेल पडलेल्या इगर्जांनी कोण बिडार करता देखून सारकें समजून घेया भाव भयणीनो फुटवण पडा नाकात आनी ह्या संवसाराच्या जाणव्या वरवीं तुमी तांच्या त्या बुलोवण्याक सांपड नाकात देखून आज आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जेजू देवाळ शुद्ध करता म्हणून वयर बरला आयका लुकास एवांजेला वचवर 19 आनी 40 आनी 5 ta 40 आनी 8 पर्यंत वयर कितें बरयलां जेजू देवाळ शुद्ध करता जेजू देवाळ शुद्ध करता जेजू मंदिर शुद्ध करता उपरांत जेजू देवाळा भितर सरलो थंय व्यापार करनासलेल्या कितें जातालें देवाळा भितर आतां कितें जाता आतां कितें जाता हांवें सांगतना तुमकां मागीर आयकूंक मेळटलें जे दुसऱ्या वचपांत आयकता न्हू गोड गोड तोंडांत मागीर घरा गेल्या वेळार ओय निंगी कोडू कोडू पोटांत ती कोर्सान मागीर सोसूंक जायनासतना मागीर थोड्यांक हें गोड गोड उतार आयकूंक नाका जेजू देवाळ शुद्ध करता पूण त्याच देवाळा विशयान मागीर आयकुया वास आतां जेजू थंयसर कितें करतले ते व्यापार करनासलेल्या व्यापार करनासलेले भायर धांवडोन ताणें म्हळें आमच्या देवाळ्यांनी कितें जाता आमच्या देवाळ्यांनी कितें जाता व्यापार चलता सांतांक मुखार दवर सैबिनी मुखार दवर आनी कोणाक मुखार दवर ते डब्बे मुखार दवर न्हू यात्री क्षेत्र पूण क्षेत्र म्हणून ते डब्बे मुखार दवर न्हू कित्याक ताका देव येयला आतां परत्यान कुंभ जाल्ल्याक इंदल्ल्याक परतून देवून दवरला सगळें वर्स थंयसर गोंयांत सो चिंतून पळया जेजू शिष्य आपण हाडूंक गे तांकां थंय दवरल्या वरवीं लोक हारी हारीन येतलो ट्युरिजम वाडटलें आनी तांचें बिजनेस वाडटलें रेस्टॉरंटांनी बिजनेस बारांत बिजनेस वायन शॉपांत बिजनेस खंय पळय तांची हें आसा तर रावंक वेवस्था आसा कितें म्हणटा तें होम स्टे या तांची कितें कॉटेजस सारकें चिंतून पळया भाव म्हयना हाज्या फाटल्यान आसा कितें बिजनेस ह्या सर कितें म्हणटात संभ्रमाच्या आचरणाच्या फाटल्यान आसा बिजनेस कितें जातलें देवाळांत ते व्यापार करनासलेल्यांक भायर धांवडोन ताणें म्हळें जेजून भायर धांवडयले आज जेजू आयलो जाल्यार कितें करता आसलो विज्ञता भियेनाकात विज्ञेतलो खाली पडतना मागीर समजतालें सगळ्यांकी आज कित्याक हें कोरोना उपरांत हें लॉकडावन जाल्ल्या उपरांत कित्याक सगळ्यांनी हें इगर्जे भितर जावं दी हें कित्याक लोक खाली जाला उणो जाला आजकाल कित्याक युवा जन मागण्यांत तांकां अभिरुच ना आसक्ती ना कितें म्हणटात तांकां भूक ना ताण ना इगर्जे भायर कितें जावं दी पळया सांतेन कितलोय लोक आसता इगर्जे भायर जावं दी सोडती कितलोय लोक आसता
इकडचे भायर एलार्म घाला जायतो लोक आसा भितर कित्याक ना रेस्पेराक भितर कितलो लोक आसता तस्सो काजराचो संभ्रम त्या हॉलांत कितलो लोक आसता आज आमचे दोळे उक्ते जायचे भाव भयणीनो आज आमचे दोळे उक्ते जायचे तुम्ही देवाची भुरगीं वय जाल्यार तुम्ही त्या रेस्पेराच्या हाका मिसाच्या बलिदानाक वसा संभ्रमाका आचरणाक फॅशन करन हॉलाक वसाना जाल्यार रिवडणी त्या काजारी जोड्याक त्या कुटुंबाक ते मागोवन तरी येया जेवच्या पांयान ताळ कोण येतात आज भाव भयण कित्याक पोवऱ्या कार्य जातात संजेर काळोखार राती कित्याक नास नंगा नास भार ओपन भार मातृणी डान्स म्युझिक डीजे आनी कितें फॅशना चमक चमक झलक झलक जाल्यार ह्या विशयान कोणी गण्य करिना न्ही म्हाका एकल्याक उबो केला हांगा आनी आयकताले म्हणटा तो पिसो जाला ताका सोडा म्हणून आज जायते आसात ताणें म्हळ्यार म्हाका कांय फरक पडना कित्याक हांव उलोवन चावे न्ही त्या दिस ताणें शुद्ध केलें आज ताच्या उतरा मुखांत तो शुद्ध करता त्या दीस जेजून चाबूक खाण गेल्या हातांत आज तो पवित्र आत्म्याची तलवार करून शुद्ध करता पवित्र आत्म्याची तलवार कितें वैगिनिंगी पळया शुद्ध जायची आमची देवाळां शुद्ध जायची आमची परमाग्न्याची घरां जाल्यार जाय जाल्यार आज ही तलवार तुम्ही हातीन घेयच ती तलवार कितें पवित्र आत्मो दिता ती तलवार म्हणजे एफएस घरां बरल्या 15:16-17 कितें जावन आसा Ephesians 6:17 बचावाचे देणे बचावाचे देणे तुमचो आत्मो बचाव जाय जाल्यार येन देणे आपणे कितें तें तुमच्या शिरस्त्रान तुम्ही घेया पवित्र आत्मो दिता देणे म्हणजे ते देणे तुमचे देवाचे उतर जावं तुमची तलवार चिंते नाका आजी जेजू नितळ करीन आम नितळ करता आजी जेजू ताजी देवाळां नितळ करता कशें ताज्या कीर्तन 119 ओळ 9 ते 11 पर्यंत Psalm 119 verse 9 to 11 कितें म्हणटा तरणाटो मनीस तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी आमची साल निर्दोशी कशी सांबाळू तुझ्या उतराक पाळो दिवन तुझ्या उतरां पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता तुझ्या आज्ञाचो मार्ग सोडून चलूंक म्हाका दिवं नाका तुजेर पाता करिना जावच्याक तुजेर पाता करिना जावं तुजे उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता ताज्या उतरावरी मात्र तूं आनी हांव आमी नितळ जावंक शकता ताज्या उतरावरी मात कितें देवाक मानवाना मेसवाना तें आमी पयस करूंक शकता जो सुवांजेला वचो 15:3 John 15:3 जो सुवांजेला वचो 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरा मारिफात येदळूस बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात आज आमकां नितळ केलां कोणें सवरिलां कोणें बेंडलां कोणें उलपोवन आसलें कस्ताळ मेळ्ळें उलपोवन काडलां कोणें देवाचें उतार जावं उजो Jeremiah 23:29 Jeremiah 23:29 तुझें उतार उज्या सारकें न्हय गे आज उज्या सारक्या देवाच्या उतरान तुज्या आनी म्हजें आमचें मेळ्ळें कान उडयलां आयका म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय गाय उज्या सारकें न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पर ते खटपा पडटले हातोडी सारकें न्हय गाय त्या दीस चाबुकान गेली आज हातोडी कान घेता सरस्पर देव त्या दीस सुंबाचे एक चाबूक ताणें केलें आज तो कितें कान येता उजो कान येवन येता तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करूं कित्याक ताजें उतार उज्या सारकें न्हय गी ताजें उतार हातोडीक न्हय गी खटपां पुटयता तसलें आज भाव भयणीनो सारकें आयका त्या देवाळांत कितें जातालें व्यापार चलतालो आनी जेजू कितें करता ताणें म्हणलें म्हजें घर एक मागण्याचें घर हें समाज म्हजें घर म्हाका समर्पीत जाल्लो जागो जायचे मागण्याचें घर हें सगळ्यांच्या मतींत आठोवन देव टेंपल म्हळ्यार देवान येवन निवास करचो जागो न्ही देव टेंपल म्हळ्यार देवाक एक मंदीर बांदलां जाल्यार उबारलां जाल्यार तें जायचें मागण्याचें घर
न्ही सरस्प्रा देवान येवन मागोंक ताका वळखल्या ताज्या भुरग्यांनी सांगता म्हणून मागोंक मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर देखून सारकें आज कितें जालां आमी चिंता बरें करचो बित्त करून बांदलें थंय येवन सरस्पर देव रावला म्हणून वडोल आमी आयकलें हांव आसा म्हणल्यार सरस्परा देवाक मनशांनी बांदलें खंयचीच खाट्टो ना नाकात तो जागो जायचे तें मंदीर उबारलेलें जायचे मागण्याचें घर तें सांगता म्हळ्यार कित्याक मागण्याक मात्र न्ही मागीर देवाळांत शिकोवण आयकूंक सिनागोगांनी शिकोवण आयकूंक सिनागोगां जावं दी टेंपलां जावं दी देवाळ जावं दी जायचे मागण्याक एक जागो आनी शिकोवण आयकूंक कितले मागण्यो चलता कितली शिकोवन मेळटा हें म्हणजे मागण्याचें घर तुमी कितें केलां म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हणून पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पूण तुमी तें सोराचें बुयार केलां लुटखारांचें बुयार केलां तें चलता अन्याय अनित लूट देखून हांवें परच्या शिकोवणें सांगलें देवाच्या उतरां प्रमाणे हर एकल्यानी दांतलो एक वांटो दिवंक आसा देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर वेदी खातीर सेवाकां खातीर सेवा दितेल्यां खातीर पूण आज देवाचें मंदीर जालां लूट दुबळ्यां तावन लुटूंक पूण नाल्ल काडूंक तो बोव आयलो थंय तावन आमच्या कासरगोड तिशीन तावन आनी तो म्हणालो एक केळें येलाम जालां एक बोंडो येलाम जाला आनी काले एक दुकरा पिली येलाम जाला ह्या देवाच्या उतराक सरी पडटा की ना ते हें पळय आमी करता ह्या देवाच्या उतराक ताळ पडटा की ना कितलें पळय आतांय चलोवन आसा बिझनेस हांवें म्हज्या शिकोवणें सांगलें हर एकल्याचो त्याग आसूंक जाय विधवीची खाणीक जेजून मुखार दवरून विधवीन केल्ल्या त्याग मनीस जाल्ल्या हर एकल्यान देवाक वळखल्या हर एकल्यान करूंक जाय न्ही एकल्या थावन पोर आमी कितें म्हणचें आरोवचें या पुंजोवचें एकल्याचे दाबाव घालचो या कितें म्हणटात वजें घालचें ना प्रो एकल्यान सोडयलें म्हण सोडयलें मागीर शिरकालें न्ही घरी एक पळय थंय नागपूर गेल्ल्या वेळार सक्कड मासले खावंक सुरू कर एकली वचून खाता हांवें पळयता म्हणून शिरकाता कोण सगळ्यो एक तशेंच हांगा एकल्या शिरकोवन घालचें आज भाव भयणी देवाक मानवाना मेसवाना तुमी केलां तें सोरांचें भुयार म्हणटा देवाचें उतर आनी तो दीस पडटे देवळान शिकयतलो आतां आयका जेजू देवळा कित्याक वतालो ताच्या पयलीं लुकाच्या वांजेलान तो 12 वर्सांचो आसतना त्या वेळार देवाळ कित्याक वापरतले ऐका लूक चॅप्टर 2 and verse 46 to 48 लूक 2:46 to 48 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो भुरगो जेजू 12 वर्सांचो भुरगो जेजू तांकां देवळांत मेळ्ळो शिकोंडरा मदीं बसून तांचे आयकून तरी ते देवळांत कितें चलतालें शिकोंडरा मदें तो बसून आसलो तांची शिकोवण आयकोन आसलो तांकां तो सवालां घालनासलो शिकोवन आयकताना तो तांकां सवालांक घालनासलो आनी तांची सवालां जापी आयकले सोमेस्त ताची जाणटीकायेक विस्मीत जाली ह्या शिकोनदारांक ताच्या सवालाक जापी दिवंक जायनासल्या वेळार तो जापी दितलो आनी त्या जापींक आयकले सकड ताचे जाणटीकायेक विस्मीत जाल्ले तरी मंदिरांत कितें जायचें मंदिरांत भेट सर तोका वंदिता गितां गायनांनी तोका आमी हर्षिता मंदिरांत भेट सर तोका वंदिता गितां गायनांनी तोका आमी हर्षिता कित्या भितर सराचे कीर्तन 100 वोल्ट 4 कितें म्हणटा ऐका Psalm 100 and verse 4
कित्याक आमी मंदिरा भितर येसक मंदिरा भितर कितें जायचे इगडे ऐका अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया ताका अर्गां दिया ताच्या नावाची स्तुती करा ह्या जाग्यार सकाळी 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत शुक्रारचें शनिवाराचें आनी वस्ते रेत्रे वेळा सकाळी 6 वरां तावन राती 8 वरां पर्यंत खंयसरी जावचें ना संवसारांत कित्याक देवाचें उतर तें तुजें तावन म्हजें तावन आमचें तावन आशेता एकदां आमी म्हणटा येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या जांतावंत येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून. आतां जायतो काळ तावन तुमी आसात येवन आसात थोडी हांवें रितीर मंदिर सुरू केल्ल्या वर्सा तावन 2003 इसव्या तावन कळान आसतना येवन आसात आनी धाकल्याक आमची लेनी बाय माटवांचंय ते रितीर चलतना ती थंयसर हाजर आसताली त्या दीस तावन आतां पर्यंत फाटल्या 21 वर्सां सुखान आसतना ती येवन आसा. कित्याक येवन आसा म्हाका मेळोवंक म्हाका पळोवंक म्हाका आयकोवंक कोणाक मेळोवंक कोणाक आयकोवंक कोणाक पळोवंक दावीद्रायक आसली ती आशा ते अत्रेग तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय. किर्तन 27:4 Psalm 27:4 कित्याक तो देवाच्या मंदिरांत रावंक आशेतालो ऐका सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंच हांव वात्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. कित्याक तो मंदिर बांदूंक आशेता कित्याक सरस्पराक एक मंदिर बांदूंक तो आशेता कित्याक आकांताच्या दिसा ताच्या पयलींची वळू तितू वळ परतन वास सुरू जावन अर्देर तावन सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक ताच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत बसोन नियाळ करूंक. सरस्वतीच्या मंदिरांत यें जायचे तेका जाल्यार तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावूंक आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून. आनी जर तर खंयसर देवाक महिमा जायचे खंयसर ध्यान जायचे खंयसर नियाळ जायचे खंयसर शिकोवन आयकोवंक मेळाचे खंयसर ताची स्तुती जायचे खंयसर ताका अर्गां दिसय खंयसर ताची आमी होगळे कुसारीचे थंयसर ती जायना जाल्यार कितें जातलें पळया न्ही मार्काच्या वांजलांत 13:1 आनी 2 मार्क चॅप्टर 13:1-2 शिसू अजा पावतात तें बांदा पळोवन तेदळा अजा पावन ते जेजू कितें म्हणटात ऐका मार्क चॅप्टर 13:1-2 जेजू देवळांत भायर वेताना जेजू थंयसर देवळांत शिकोवन दिवन भायर येतस ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो पळे मेस्त्री कसले फातर हे कसली बांदपा ही जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर वोड बांदपा तूं पळयताय ही सोबीत बांदपा ही कोरोडांनी करसून बांदली बांदपा देवाळां तूं पळयताय मू हांगा फातराचेर फातर उरसोना सकडी कोसलोन घालतले पात्राचेर फातर उरसोना सकडी कोसलोन घालतले. युक्रेनांत आसले काथेद्रलां बासिलिका इगोर्ज्यो सकड थंयसर धर्नी समाज जाल्यांत सकडी कोसलोन पडटले. इस्रायलान जेरुजालेम म्हटले तेंपले कितले पटी नाश करून उडोवना सक्कडी कोसलोन पडटलें जेजू सांगलें उतार सत पूण एक मात्र देवाळ शाश्वत तें देवाळ तूं आनी हांव आमी बांदता त्या देवाळांत जो आसा तो साव म्हणलो येवन रावता बिडार करता जाल्यार तें देवाळ मात्र शाश्वत. देखून जुवांच्या वांजलांत 2:19-21 जेजून म्हळें जॉन चॅप्टर
2 verses 19 to 21. जेजून कितें म्हळें त्या जुदेवांक? जेजून तांकां जाप दिली. जेजून तांकां जाप दिली. हे देवळ तुम्ही मोड व्हडले व्हडले म्हणटात न्ही, व्हडले बांदला म्हणटात न्ही, सोबीत बांदला म्हणटात न्ही, मजबूत तरान बांदला म्हणटात न्ही, हे देवाळ तुम्ही मोड घाला. आनी 3 दिसांनी 3 दिसांनी हांव ते परत्यान उबारतलो. हांव ते परत्यान उबारतलो नांगी पळया. ते जाल जुदेव कितें म्हणटात? जुदेवांनी म्हळें पळया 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 कितें हे देवळ ते टायटानिक बुडा ना केदिंग से बुडचे ना ते देवा वरवीं बुडोंक जावचे ना म्हणले ते बुडयलां खंय देवान. हे जुदेव कितें हंकार उलयतात पळय, कितें उलयतात? कितें हे देवळ बांदूंक 47 वर्सां 47 वर्सां 46 years 45 वर्सां आतंड. आनी तूं ते 3 दिसांनी उबारतलो. 3 दिसांनी उबारतलो की पळया न्ही, हे तांचे कोच्चेतात व्हडले देवाळा विशयान. तुमी देवाळा विशयान कोच्चे नाकात भाव भयणीनो. खंयच्याय रुपण्यार खंयच्या आकृतीचेर बांदून आमच्या हातूंत गांवांत हो ताका सरी जालें हांगाय सरी जायचे, थंय उबारलेले हांगाय उबारचे, त्या सांताक थंय मान जाला हांगाय मान जायचे, हें पिशेपण. मान आनी महिमा कोणाक? मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया, अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदां. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया, अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदां. वंदितां वर्णितां नावार्तां तुका प्रणाम करता. वंदितां वर्णितां नावार्तां तुका प्रणाम करता. आज कॉम्पिटिशन जाला. ताणी इतल्याची बांदली, आमी ताजे वनी 1-2 करोडांची सड करसून बांदीचे. ताणी अशी बांदल्या ताजे वनी बरी आमी बांदीचे. ताणी अशी सबयल्या आमी ताजे वनी बरी सबयचे. ताणें कितें घालात? मार्बल घाल्यात, आमी ग्रॅनायट घालीचे. आज भाव भयणीनो ते तुका जिवीत दितात गी, तुजे खट्टन तुका जिवीत दिता गी. तुजे आकर्शीत घाल्ले ते दिवे 20 दिवे लाईट ते तुका जिवीत दितात गी. तुझे डेकोरेशन तुका जिवीत दिता गी. कित्याक समजना आमकां? हे सक्कड आसून भितर पोकळ पोकळ, ना शांती, ना समाधान, ना संतोष, ना मोग, ना मैपास, ना दया, ना माया, ना काकळूत, ना कृपा, ना आधार, ना धैर्य, ना कितें म्हणटात जन्वाय ती सर्गींची सताची. पोखळ देखून टळ्ळू पल्लू पुस्कू पोल कुंडो. आमी विचारलो वडोल भाऊ नाशो आयला, राती आयला, दावरार पावला. तुम्हा 10 एकर जाग्यात आनी शेत करन भात करन, भात मिशिनार्थ यें जालें. मागीर आमचो भाऊ रोणी सारतलो भातान कितें करता? ताका भातान म्हळ्यार ताका समजना, तण म्हळ्यार. मागीर तण कितें? तण मिशिनार्थ पिठो जावन इंत मातयेंत मिक्स जाता. काले तुका कितें मेळटा? भात मात्र मेळटा, ते मात्र. तण आसलें तण म्हळ्यार भातान कितें जाता? पिठो जावन परतून आज जायते जाणां भातान तण कान येवन आसात, भात नाका. हांवें परचें शिकोवन सांगलें सरल मात घेवन आसात, किर्ल नाका. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी 5. 2 Timothy chapter 4 verse 5. सगळ्यांक सरल जायचे, किर्ल नाका. ऐका पूण तूं सर संगतीन जगृत राव, कश्टामध्ये ससनीक जाचे पयलीं तिसरी वर्ड वास. मनीस करे शिकवणे, मनीस खऱ्या शिकवणेक उपगोंसो काळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्याक लागून कान कुशी करतल्या शिकवणदाराक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. अवस्व 3:5 ऐका. तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र अवस्व 3:5. समर्थीचे सरल घेवन, समर्थीचे सरल. आता समर्थ सगळ्यांक समर्थ जायचे. पोरेक म्हाका पेपर कटिंग धाडला. धार्मीक वडील म्हणटा इगोर्ज्यो जावन आसा सर्गाक वेची वाट खंय. आमच्यो इगोर्ज्यो सर्गाक वेची वाट खंय गेल्लो जेजू. तुमच्या माथ्यार टोपी दवरतात ते.
तुम्ही आयकलां ना हांव नेना म्हजे कडेन आसा ती मॅसेज उलयल्लो मनीस ती तुमच्या मुखार दवरता आमच्यो इगर्ज्यो सर्गाक वेची वाट जेजू कितें म्हणटा इगर्जे मारी पात आमी सर्गा वेतांगी देवाळां मारी पात आमी सर्गा वेतांगी कट्टोना मारी पात आमी सर्गा वेतांगी खंयच्या तेंपला मारी पात आमी सर्गा वेतांगी खंयच्या सांताक धरून आमी सर्गाक वेतांगी जो हांव वंजला वचो 14 वर्स कोणी शिकोवन एक एक कुटक्या कुटक्या धाडटा जाल्यार तांकां हांव चॅलेंज करता सगळी शिकोवन ते संवसारा प्रगट करून दिता न्ही काल एक बिट्ट तांकां काल दुखता ते कोडू लागता ते मात्र न्ही साबार म्हज्यो शिकोवण्यो तांकां कितें कोडू लागता ते मात्र खाण कट एंड पेस्ट करून संवसारार अशें म्हळें तशें म्हळें सगळें शिकोवन तकड्यांक ऐका शंकरा त्या मात सत तुमकां कळीत जाता हे पळय स्वराचें सैतानाचें काम करतल्यांक आतां म्हजी कितें म्हणटात वॉर्निंग जागरण सत्राय कितें म्हणटा देवाचें उतर इगर्ज्यो आमकां सर्गा वेची वाट गी कोण आमकां सर्गा वेची वाट जॉन 14:6 जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजी मारिफत गेल्ल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वसूंक जायना बाप खंय आसा आनी संवसारी बाप आसा तांचे सरशी वसूंक तुका इगर्ज्यो वाट संवसारी बापा सरशी वसत जाल्यार तुमकां इगर्ज्योच वाट नाजाल्यार ना तुमकां सिमिस्त्र ना तुमकां रेस्पेरी ना तुमकां बावतिजमूय ना आनबावडतांक दितात तुमची कोणी आनबावडतां कडेन काजार जाल्यार तुमकां सिमिस्त्री दितात बाप्तिजमूय दितात तांचे रेस्पेरी करतात जेजू जावन सर्गाक वेची एकच वाट म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वसूंक जायना कोणाच्यानी आनी खंयच्याय वाटांनी कोणाकी धर्न कोणाकी सत मानून कोणाकी पातयेवन कोणाचें आयकोनी सर्गाक वसूंक घ्या बापा सरशी वसूंक सादच ना आनी हो म्हणटा इगर्ज्यो सर्गाक वेची वाट ह्या शिकोवन गरजेची बाब न्हू देखून जेजू देवाळान शिकोवन दिवन भायर येतालो तो कितें करतालो फाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक तो दिसपडते देवाळान शिकयतलो तर आमच्या देवाळांनी दिसपडते शिकोवन जायचे ह्या मुस्लीम भावांच्या मद्रसांनी तांकां सदांय सकाळ तो सांजचो शिकोवन मेळटा तुमच्या भुरग्यांक शिकोवन इस्कालान मात दितात तुमी गरजेन शिकोवन ना हांव सांगता हर एक पिरगत जायचे हर एक इगत जायचे एक रेतीर मंदिर सकाळ तो सांज थंय शिकोवन आयको मेळाचे लोकांक आनी हर एक सोम्याच्या सेवकाचें कामूच तें शिकोवन दिवचें काम न्ही सिरकोवन घालचें हर एका दिसा तो देवाळान शिकोवन दितलो पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांची मतबरी ताका नास करूंक सोदतली तुमी शिकोवन दिल्या तुमकां सत कळीत जाल्यार म्हाका एका भावान आतां तो केरळाचो भाव तांणी एक ॲप काडला बायबल ॲप आनी वेगीच 2000 भाशेनी तें बायबल ॲप तुमकां कितें म्हणटाले एवेलेबल आसतलें आनी तातूंत बरें केलां बायबल ॲप ते हांवें सांगलां आमच्या मिडियाक तुमच्या वन इन क्रायस्टान घालूंक आमच्या DMS टिमांत घालूंक तें बायबल ॲप तुमच्या मोबायलांनी तुमी डावनलोड करा आनी ताणें सांगलां 2033 वर्सां भितर म्हज्या जेजूक ही म्हजी बेस्ट खानीक म्हणून त्या भावान थंय त्या विडियोन सांगलां 2033 इसवे भितर 2000 भाशांनी हे बायबल ॲपांत तुमकां कशें जाय तशें खंयच्या भाशेन जाय त्या भाशेन ऑडियो जाल्यार ऑडियो विडियो जाल्यार विडियो मात्र न्ही एक शब्द घाल्यार तुमकां पिक्चर मेसेज जाल्यार पिक्चर मेसेजाच्या रुपार या विडियो रुपार कशें जाय देवाचो शब्द संदेश तुमकां ते त्या ॲपा मुखांतर पावीत करतात आनी ताणें सांगलां
This is the best gift that we can give to Jesus. आज भाव भयणीनो जेजू देवळान शिकयतालो पूण तो शिकयताना ताजे शिकोवण आयकूंक आज कसो लोक येतालो हरियारेन लोक येतालो वय मू पूण तांचे बिझनेस चलना म्हणून कोण जुदेव आनी प्रधान याजकान कितें करताले पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांचे मतबरी ताका नाश करूंक सोदतले कित्याक नाश करूंक सोदतले वो शिकयतालो आनी लोक शिकोवन आयकोंक येतालो कोणी आमच्या व्यापाराक गण्य करिनातलो आज जेन्ना संवसारी मनीस व्यापारांत बुडल्यात न्ही तांकां देवाचे खरे सेवाक तांकां अडकळ आनी लोकांक भडकयलां देखून आतां आमकां कांय मेळना पयलीं आमी हाका ताका हांगा म्हणून लोकां कडेन वंतिगे ओट्टू करतले आतां कांय मेळना देवाचे उतार आसा तशें दिल्यार खंडी जावन मेळटा मात्र मेळिल्ले तुका आसोनी मागीर हेरांक दिवंक उरता हेरांक दिवंक उरता हांवें सांगलां न्हू 30 वर्सांचे या म्हज्या सेवेंत लोकांच्या उदारपणांत तांणी दिल्लें सोम्याच्या सेवेंत ताज्या ह्या मिसावाक आमी वापरूनी जायत्यांक दुबल्या धाकट्यांक कुमो करूंक देवान फाव केला ती लिस्ट मात तुमकां हांवें दिवंक ना दिल्यार तुमी म्हणूंक लागला म्हजें बँड पुंगता म्हणून पूण मुखली वळ कितें म्हणटा कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातले कित्याक लोक सकट जीव सोडून ताची शिकवण आयकता लोकांन उठाचे भाव भयणीनो जेजूच्या काळारी लोक पळय हरिहरिनी जेजूची शिकवण आयकोंक येतालो आज लोकांनी उठा जाय आमकां जाय शिकवण आमकां जाय सत आमकां जाय जेजूक वळखून सर्गावेची वाट उक्ती जाय जी आमकां आज लोकांन उठा जाय ह्या संवसारी मनशांक आनी संवसारी गरजो तुमच्या मुखार दवरून येतल्यांक तुमी तिके देगेक दवरीचे भाव भयणीन आनी तूं कोण तुमकां जेच्या एकवटान धाडटा मोगांत रावंक क्यो शिकयता या त्या उजवाडान चलोवंक क्यो तुमकां वाट दाखयता फिलिपिकारां बरोवन जे सांपावल कितें म्हणटा अवस्व 3 वर्ड 14 तो नायका फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 14 तावन शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कंसून म्हणजे जेजू क्रिस्त थंय उंचल्या आपोवणे मेळिल्ल्यांक तयार आसलेली इनाम जोडी जाय म्हणून हांव साधन करून धांवता उपरांत 17वी वळ तर मुखार 17वी वळ भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा पळय कितें म्हणटा पळय वडयली भावान तो उल्लेख केलो तो कितें जावन आसलो कितें सकट ताणें केलां कितले अपराध ताणें आदारल्यात कितल्यो खुन्यो ताणें केल्यात कितल्या जाणांक ताणें जीवशी मारला जाल्यार तो कितें म्हणटालो फाटले सकट सांडून नितळ जावन हांव मुकलें कितें पळोवन धांवता परतन वाचती वळ भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा हांवें दिल्ल्या आदर्श मात्रणी ताजो पाटलाव करचो मात्रणी हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका ताजो मात्र पाटलाव करचो न्ही ताणें दिल्ल्या आदर्श प्रकार कोण चलोवन आसा तांची साल तुमी धरा संवसाची साल ताणें दिल्ले आदर्श प्रकार आतां आमी म्हणजे जेजून दिल्ले आदर्श प्रकार कोण चलतात तांची साल आमी धरयेत तांच्या सांगात आमी रावयेत तांचो पाटलाव आमी करयेत आतां केला पाटलाव कोणी सांपावलान केला की ना केला जेजूच्या शिसांनी केला की ना जुदासान केलाय मागीर जुदासाची वाट धरल्या जाताय हांगा हे प्रधान याजक जुदेव कोणाची वाट धरनासले टेंपलांत कितें करनासले व्यापार करनासले खंयची वाट ती जुदासाची वाट पूण जेजू सांगत आसले शिस जेजू आयकोंक गेल्ले जेजूची वाट देखून आज लोक कितें करतालो जेजूक शिकोवनदार जेजू कितें करतालो कित्याक लोक सकट जीव सोडून ताची शिकवण आयकतलो जीव सोडून तान घेवन भूक घेवन ताची शिकवण आयकतलो कित्याक शिकवणेंत आटापून आसा भाव भयणीनो जिवीत सत आनी नीत
आज तुका आनी म्हाका आमकां स्वताची वाट दाखयल्या कोणे, नितीची वाट दाखयल्या कोणे, जिविताची वाट दाखयल्या कोणे? देवाच्या उतरान एकदा म्हणतो जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उधारपणांत वेन, जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उधारपणांत वेन, उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजो आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केला, उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजो आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय, जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उधारपणांत तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उधारपणांत तुवें. देवाचें उतर आमकां तुका आनी म्हाका आमकां समजायचे. देवाळ तुका मंदिर तुका कळ्ळें थंयसर मागण्याचें घर आनी शिकोवण आयकूंक. पूण असली मंदिर कितें म्हणल्यार आतां समजून घेवया. देव खंयसर बिडार करता, जो आसा तसो हांव म्हणलो खंयसर बिडार करता म्हणलें आमी आयकून घेवया. ताच्या पयलीं हांगा वस्त्र वेळा मोठव्यान हांवें तुमकां परत्यान उडास कर. देव म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार कोण म्हणून जायत्यांक खबर ना, वळख ना, जाणवाय ना. देखून देव खंयसर बिडार करता म्हणलें तांकां कळीत ना. आतां तुमकां मोठव्यान सांगचें देव म्हळ्यार कोण? जो आसा 4:24 जॉन 4:24. जॉन 4:24 कितें म्हणटा? देवात्म तरी आत्म्या रुपार खंयच्या देवाळांनी देव वस्ती करता गे. इमाजेनी, बॉम्ब्यांनी, पिंतुरांनी, खंयच्या मुर्त्यांनी, माशट्ल्यांत, सुकण्यांत, जीवदाळ्यांत, रुखांत, ह्या झाडांत, ह्या फुलांत, ह्या फळांत आत्म्या रुपार बिडार करताय ना न्ही गे. जोनचें पयलें पत्र 4:7 कितें म्हणटा? 1 John 4:7. देव म्हळ्यार कोण? मोगाचेनो आमी एकामेकाचो मोग करूया. वयर कितें बरयलां? देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. आतां मोग म्हणलो देव. तुमी सांगा मुर्त्यांनी आसा गे, खंयच्या काट्टोनांनी आसा गे, ह्या खंयच्या इमाजेंत, खंयच्या पिंतुरांत आसा गे, माशट्ल्यांत, सुकण्यांत, जीवदाळ्यांत, ह्या खंयच्या माशट्ल्यांत आसा गे मोग म्हणलो देव. देव म्हळ्यार मोग. त्यात जोआंच्या पयल्या पत्रान वचो एक वळ 5 कितें म्हणटा? 1 John 1:5. देव उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. उजवाड म्हणलो देव ह्या मुर्त्यांनी आसा गे. न्ही आतां सोबीत सोबायली इगर्ज आसा, व्हडलें देवाचें गाले म्हणटात मंदीर म्हणून कोरोडान करसून तुवें तयार केलें आसा, तें उजवाड आसा गे. हाजो उजवाड आसा लायट असो, पूण आत्म्याक उजवाड आसा, मोग आसा, आत्मो आसा. कित्याक समजना तुका आनी म्हाका आमकां? मात्र न्ही आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2:7 जेनेसीस 2:7. देव म्हळ्यार कोण आयका? तेन्ना सर्वेस्परा देवान जेनेसीस 2:7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. तुजो आमचो जीव कोण आतां आयला? जीव म्हणल्यार देव आतां आयला. देव म्हळ्यार जीव. देव म्हळ्यार तुजी कूड न्ही. देव म्हळ्यार जीव. देव म्हळ्यार आत्मो. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार उजवाड. मात न्ही जुवांस वांजेला वसवर एक वळ एक कितें म्हणटा? जॉन 1:1. देव म्हळ्यार कोण? जुवांस वांजेला वसवर 1 आनी वळ 1. वेळा काळा पूर्वी, वेळ काळ सुरू जावच्या पयले शब्द आसलो. शब्द सवे. शब्द देवासवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. देव कितें जावन आसा? शब्द म्हळ्यार कितें? आवाज गी, अक्षर गी, भास गी. शब्द म्हळ्यार कितें? जुवांचें पयलें पत्र वसवर 1:5 मुखार ऐका. 1 John 1:5 मुखार ऐका. शब्द म्हळ्यार आमी ताचे तावन आयकल्यो. आवाज न्ही, वास. आनी तुमकां परगट करता तो संदेश. बस न्ही, संदेश आसा की. संदेश मुर्त्यांनी आसा की. संदेश खंयच्या इमाजेनी पळया. तूं इमाजे पळोवन तूं राव, तुका कांय ती इमाजे तुका बदलयता ते पळया. त्यो मुर्त्यो पळोवन तर राव, त्यो मुर्त्यो तुका बदलयता ते पळया. हे सगळे हें काट्टून तूं पळोवन तर राव, तें तुज्या जिवितान बदलावन हाडटाय पळया. या त्या मंदिराची सोबाय पळोवनूच रावा, ती तुज्या जिवितांत कितें बदलावन हाडटाय पळया. हाडूंक साध्य आसा, खंडीत साध्य ना. उपकारापणांतलें सकड कितें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बदलावन हाडटा. देवाचे उतार देता ते आदार, पाळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार देता ते आदार, पाळतेल्यांक मेळटा जिवी. केवल देवाचे उतार. आनी तेंच देवाचे उतार सांगता. असली देवाळ कितें म्हणलें आतां समजून घेवया.
असली देवाळ कोण कितें जावन आसा ऐका कोरिंथकारां पयलें पत्र 3:16 1 Corinthians chapter 3 verse 16 देव खंयसर बिडार करता खंयच्या रुपार बिडार करता असली देवाळ कितें ऐका तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मा तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुमी नेणात. कोण जावन आसा देवाचें मंदिर आमी म्हळ्यार कोण आमी म्हळ्यार कोण मनजात्योगी जीवदाळ्योगी माश्ट्ल्योगी तूं आनी हांव आमी मेल्ली न्ही तूं आनी हांव आमी जिवा सरलीं आमी देवाचें मंदिर तुमी देवाचें मंदिर म्हूण तुमी नेनात गे. जर एकलो देवाचें मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. हे मंदिर देखून जेजू म्हळें नाश कर 3 दिसांनी उबारतलो म्हणलें मंदिर कितें जावन आसा आतां तें हांगासर पाटी वचून वाचत जुवान संवयला वचून 2:21 जॉन चॅप्टर 2 verse 21 3 दिसांनी परत बांदतलो म्हणलें असली देवाळ कितें जावन आसा ऐका. पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवाळा विशयांत कुडमोजी देवाचें मंदिर मन मोजे शांतीचें बंड खळसान मोजा करता बेडार आत्म्या सोदिला आदार कुडमोजी देवाचें मंदिर मन मोजे शांतीचें बंडार खळसान मोजा करता बेडार आत्म्या सोदिला आदार. तुमची कूड देवाचें मंदिर म्हूण तुमी नेनात गे आनी देवाचो आत्मो तुमचें थंय बिडार करता म्हणलें तुमकां कळीत ना गे. तर देवाचें असली मंदिर कितें कोरिंथकारां पयलें पत्र 6:19 आणि 20 ऐका 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20 कितें म्हणटा. तुमच्यो कुडी आमच्यो कुडी न्ही कुडां न्ही मंदिरां न्ही तेंपलां न्ही इगर्ज्यो न्ही मंदिरां न्ही कोपेलां न्ही टाबेर्नाकलां तुमच्यो कुडी पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण खंयचेच कूड न्ही खंयच्याच कुडा आनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना. तुज्यो म्हज्यो आमच्यो कुडी देवाचें तेंपल म्हणून पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात. देव म्हळ्यार आत्मा वय मू मात देव म्हळ्यार पवित्र वय की न्ही. जसो तुमचो देव पवित्र तुमी जाया देव जावन आसा पवित्र आत्मा वय मू आनी देव जावन आसा शुद्ध खोटो आत्मा वय की न्ही. देखून तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेनात गे. तसो आत्मो आसा आतां ऐका तसो आत्मो देव म्हळ्यार आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता तुमचे भितर तुमच्या कुडींत वस्ती करता न्ही. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. पवित्र आत्म्याक एक देण्या रुपार तुमकां देवान दिला. तुमी तुमची आस्त न्ही देखून आमी आमची आस्त न्ही आमची कूड आमची आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या. आनी साबार पिठो सांगलें मोल कितें जावन आसा वर्ते मोल दिवन तुका म्हाका आमकां विकतें घेतलां आनी आमच्या कुडीन ताणें बिडार करता जाल्यार तुजी म्हजी आमची पातकां सकट वर्ते मोल दिवन ताणें कान उडयल्यांत. कशें पेद्रूचें पयलें पत्र 1:18 1 Peter chapter 1 verse 18-19 वर्ते मोल दिवन तुका विकतें घेतलां म्हळ्यार सवार जाणांक कळना देखून तुमकां परत्यान तुमचें उडासा काडचें. 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19 तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्या म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें अशें मोलाक घेतलें रुपयान वा भांगार रुपयान दिवन भांगार दिवन पयशे दिवन दुडू दिवन न्ही बगार आई बावीन आनी कातावीन शेळयेच्या म्हणजे अमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें वर्ते मोल दिवन विकतें घेतलां. या ताज्या अमोलीक रक्ताक मोल बांदूंक जायत की कोणाय वरवीं वर्ते मोल दिवन विकतें घेतलां. जेजूच्या अमोलीक रक्ताक कोणेंच मोल बांदूंक जावचें ना. देखून तूं हे वर्ते मोल दिवन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विकतें घेतलां. देखून पाटये आनी वास तुमी तुमचें आसता न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां. देखून तुमच्या देवाळांनी तुमच्या इगर्जांनी तुमच्या काट्टोणांनी तुमच्या कोपेलांनी तुमच्या मुर्त्यांनी इमाज्यांनी देवाक महिमा दिया म्हणटा गे. देवाचें कितें म्हणटा देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. कुडींत महिमा दिया देवाक न्ही कुडांनी न्ही तेंपलांनी. बरी बरी तेंपलां बांदून देवाक महिमा जायनात. सोबीत इगर्ज्यो बांदल्यार देवाक महिमा जायनात.
म्हटलं सांगलें त्या टेंपलांनी कितें जायचें, त्या इगर्जांनी कितें जायचें, त्या कट्टोनांनी कितें जायचें, त्या कोपेलांनी कितें जायचें, शिकोन लायचे, मागणे जायचे, स्तुती जायचे, अर्गां जायचे, वय मू ते मुख्य. तें पुरो जायचें जाल्यार आमकां वय आमकां पाक हें जायचें वय की न्ही. जेजू खंयसर हें करता शिकोवन दितालो. त्या आरिगारेच्या पिडेस्ताक देवाळा भितर हाडलो की खंयसर हाडलो ताणें, तरी खंयसर तो शिकोवन दिवन आसलो. त्या घराचें पाकें काडलें म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें जेजू खंयसर शिकोवन दिवन आसलो. मात खंयसर तो शिसांगांनी येवन मागणें करनासलो, खाली देवाळांनी गे. जेजून सांगला माथ्या वचवांजेला 18:20 खंयसर दोग वा एक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा एक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो, जिवीत तांचे बेसांवांनी वर्तें करतलो, येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो, जिवीत तांचे बेसांवांनी वर्तें करतलो. वास आता जैन दोग वा एक म्हजी नवी सांगाता मेळटात, म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात. थंय हांव आसा तांचे देखून एक इगर्ज जावन दी, कट्टन जावन दी, कोपेल जावन दी, टेंपल जावन दी, जेजूच्या नांवान सांगाता मेळचो जागो जायचे न्ही, कोणाच्या संतांच्या नांवान या सांतिनेच्या नांवान. आज म्हाका एका भावान सकाळी एक मेसेज धाडल्या, सान सिसिलियाचें बेस्त गे आज. कोणाचें बेस्त? सान सिसिलियाचें फेस्त. आनी सान सिसिलिया कोणाचें? संगीतकारांचें आनी गावप्यांची सांतीन खंय काय पात्रोन खंय. देखून हांव हांगा गायन करता देखून जायतीं कंतार आमी घडल्यान देखून म्हाका ताणें सकाळी एक मेसेज धाडल्या, तुज्या पात्रोन सांतिनीचें फेस्त म्हणून. ताका हांवें बरें करून एक बारीक आनी एक कंतार पाटीन धाडला. आमच्या बापा मागणें बरें करून संस्कृत भाशेन बाबा जेसूदासान मात्र न्ही हॉलिवुडाच्या सगळ्या आनी ऑर्केस्ट्रान मेळून आनी केरळच्या एका पाद्र्यापान तें बरोवन आनी एका केरळच्या भावान ताका बरें करून संगीत दिवन तयार केल्लें एक बरेंशें एक संस्कृतांत आमच्या बापा तांणी एक तयार केलां एक कंतार, तें ताका धाडलें. कोणाक महिमा जायची? सिसिलियाक. तुझ्या कुडींत देवाक महिमा दिया म्हणटा देवाचे अवतार. देखून आज भाव भयणीन तुझ्या म्हज्या कुडींत म्हणटा दोळ्यांनी पळयशें केला, कानांनी आयकाशें केला, तोंडान ताणें उलयशें केला, कुडीक म्हज्या सोबो नेटल. दोळ्यांनी पळयशें केला, कानांनी आयकाशें केला, तोंडान ताणें उलयशें केला, कुडीक म्हज्या सोबो नेट. गरजेची देखून आदल्या शिकवण्यात सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या म्हळ्यार अशें उबा सकाळी सुमार तेम जावन येवना भाऊ जॉर्जी. हांव सकाळी भायर पळयतना भाऊ जॉर्जी तुका पळयतना म्हजी नपयस जाली एलर्जी म्हळ्यार हांवें आनी भरली म्हजी थंय एनर्जी. कितलो सुटसुटीत जाला तो, कितलो उर्बेवन जाला तो. ताका कॅट्रॅक्ट आशिल्लें खंय तें गाण आतां 2-3 म्हयन्या उपरांत आतां बरें दिसता खंय. हांवें सांगलें पतीन दिसता गे ती कपडे जाल्यार वखले जायचे म्हणालो. ती कपडे जाल्यार पण जेजू पळयचे जाल्यार वखाली नाका वखली नाका. जेजूक पळोवंक वखाल जाय गे, वखल जाय गे, दोळे आनी आत्मीक दोळे. आज अशें जायचें भाव भयणीनो. कोरिंथीयांच्या म्हणल्यार दुसरें पत्र 6 आनी 16 आनी 17. 2 Corinthians chapter 6 verse 16-17. 2 Corinthians 6:16-17. सांगा म्हाका, सांगा इतलें आयकलें उपरांत तुमी सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर, देवाच्या ह्या मंदिरा बराबर बंब्या गौरव जावं दी बॉम्ब्यांक, जावं दी इमाजेंक, जावं दी पिंतुरांक, जावं दी मुर्त्यांक, जावं दी खंयच्या सांतांक सांतिनेक, ह्या खंयच्याय वस्तूक रचनेक गौरव दिव्यता गाय. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर. कोण आमीच म्हळ्यार कोण?
देखून हांवें तें कांतार केलें कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाड करिनाका कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाड करी तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्या ताचे बरे पवित पोंजोडच्या ताचे बरे पवित पोंजोडच्या कणगे तुका आसतो देने वर्तें कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाड देखून स माथेव संवंजला वसोर 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 23 देव खंयसर बेडार करता म्हणून ताच्या नांवांतच तें 7-8 आसा ऐका एकांक वर्सली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताका इमानुएल म्हूण नांव दितले इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता देवाळांत इमानुएल म्हळ्यार देव देवाळांत देव आमचे सांगता देव मुर्त्यांत देव इमाजेंत देव पिंतुरांत देव माश्टल्यांत या सुकण्यांत जीवदाळ्यांत या मनजातेंत वय की देव आमचे सांगता आमचे ते आमचे सवे आमचे भितर देखून हांवें तुमकां सांगलें कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें कितलें सत पळया बांबयलें देखून तो बेश्टेच हांवें कंतारांकडून स्वता मिस्टर गुट म्हाका उगडापा जालें देखून म्हजे थंय जी पवित्र आत्म्या म्हजे थंय जी पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जी म्हजे ओडोली भावान उल्लेख केलो माथेव संवंजला 5 आणि 8 केदाळा तो तुझे ते म्हजे ते येवन बिडार करता मॅथ्यू 5:8 नितळ मनाची तुझे मन नितळ जाताना तुझे काळीज पवित्र जाताना तुझी सगळी जीण ताका समर्पित जाल्ली मनवाल्ली जाताना तो तुझे ते म्हजे ते आमचे ते बिडार करता केद नाही पण या स्वताची ओळख नसलेल्यान कितें केलें रोमाकारां बरयल्या पत्रां 1:23 रोमन्स चॅप्टर 1 and verse 23 अमर देवाची महिमा तांणी विनाश म्हळ्यार नासावन गेल्ल्या मनशांच्या सुकण्याच्या जीवदाळच्या मनजतीच्या रुपण्यान बदलून घेतली म्हणटा ऐका तांणी अमर देवाची महिमा रोमन्स चॅप्टर 1 and verse 23 तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या विनाशी नासवन वेच्या मनशांच्या सुकण्याच्या मनजतीच्या आणि जीवदाळींच्या रुपण्याने बदलून घेतली पळ्यान पिशे देखून भाव भयणीनो सारकी तुका आनी म्हाका आमकां जन्म मेळिल्ल्या उपरांत पळ्यान की पयलीं आमी पिशेपण आदारून आसल्या मुर्त्यांनी इमाज्यांनी पिंतुरांनी आनी खंय आंतू तांतू सांतांत आनी सांतिनेंत आनी खंयच्यात वस्तूंत देव आसा म्हण पातयेत जाल्या पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां कळना देवाचें बिडार खंय एझेकिएल चॅप्टर 36 verse 26 ऐका एझेकिएलाचो बूक ऑफ 36 verse 26 देवाचें उतर कितें म्हणटा एझेकिएला मुखांतर देव कितें सांगून कशी व्हरता एझेकिएल 36 verse 26 एक नवें काळीज हांव तुमकां दिता आणि एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडींतले पत्राचे काळीज हांव काडटलो आणि तुमकां एक मासाचे काळीज हांव दितलो म्हजो आत्मो आत्म्या रुपार मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार
हांव तुमचे भितर जिवा रुपार, श्वासा रुपार, शांती समाधाना रुपार, दयामाय काकुलते रुपार, पवित्रपणा रुपार, भगवंतपणा रुपार, खालत्यापणा रुपार, साध्यापणा रुपार, भक्तीपणा रुपार. म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो. म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो. त्या म्हजो आत्मा तुमकां चलयतलो. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो. शिसांचेर पवित्र आत्मा देवन आयिल्ले उपरांत तांकां चलयल्लें कोणें? संवसारी जन्म्यान गी, संवसारी पदवेन गी, अधिकारान गी. तांकां कालें तांच्या माथ्यार हात दवरून तांकां येजा केल्ल्या वरवीं गी. कोणें हात दवरले गी? कोणें चलयल्लें तांकां? पवित्र आत्म्यान. देखून जकारियाच्या बुकांत आमी वाचता 4:6 जकारिया चॅप्टर 4:6. न्हय खंयच्याय हातेरा वरवीं, न्हय खंयच्याय ऐका, पण पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र हें साद. ऐका जकारी चॅप्टर 4:6. ताणें म्हाका म्हळें, जेरुझलेमा विशीं सर्वस्पराचें उतर हे. न्हय बळान, न्हय बोळान, न्हय पदवेन, न्हय खंयच्याय पदवेन, बघन म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबरांचो सर्वीस. पदवी नाका, बोळ नाका, कितें जाय? आत्मो. देखून म्हजो आत्मो तांचे भितर घालतलो. एजिकेल चॅप्टर 37:28 जावन 28. एजिकेल 37:28 कितें म्हणटा? म्हजे पवित्र स्थान सदांकाल तांचे मदें आसतलें. म्हजें पवित्र स्थान तांचे मदें सदांकाळ आसतलें. कितें आसतलें? म्हजें पवित्र स्थान म्हळ्यार हजारपण. म्हजें हजारपण तांचे समय सदांकाळ आसतलें. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर इस्रायलाक पवित्र करता म्हूण राष्ट्र वळखतली. पळय हें सत तुका आमकां कळ्ळी जाल्यार आमचें सगळें जिवीत हाळू जालां गी ना. म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना, पैना राव. तेन्ना जेजूने सांगलें आपल्या शिसांक माथेवाचो वांजेल आवाज 28 आनी 20. मॅथ्यू चॅप्टर 28:20. खंयसर कोण आतां तो बिडार करता? एक मॅथ्यू 28:20. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ, हांव एका दिसा, सदांकाळ, हांव एका घडये, हांव तुमी इगर्जेक आयिल्ल्या वेळार, हांव तुमी थंयसर पुणशेताक गेल्ल्या वेळार, हांव सदांकाळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हूण उगडास दवरा. हांवें केदाळ चिंतचें, जेजूची शिकवण आयकल्या उपरांत खंयच्या जेजूच्या शिसान पूर्ण क्षेत्र ओपन केलें? खंयच्या जेजूच्या शिसान एक इगर्ज बांदली? खंयच्या जेजूच्या शिसान म्हणजे हांवें खंयच्या एका सेवाकाक मुखार दवरून जेजूक देखेक दवरलो? ही काही पोखाणा न्ही भाव भयणीनो. या पट्टू सता इल्ले आमचे आमी तितले कितें कुर्डे गे, आमी तितले काले मंदबुद्धीचे गे, आमी तितले काले अनपाड गे. देखून तो उगडापणच्या बुकां 21:3-5 ऐका. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21:3-5. आनी शियासना कुशी तावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो, आतां पुणी मनशा मदीं देवाचे बिडार जाले. आतां पुणी मनशा मध्ये, मनशांतय, मनशा समें देवाचे बिडार जाले. तो तांचे मध्ये रावतलो, ती तांची परसा जातली, ती ताची परसा जातली. आनी तो तांचे मध्ये सदांच जियेता. एका दिसा, एका वर्साक. आनी तो तांचे मध्ये सदांच जियेता तो देव जातलो. सदांच जियेता तो देव जातलो. थोडले म्हळें जेजू मी जेजू तोच, काल आज तोच, सदां काळ तोच, आतां आनी सदां. सोमी जेजू तोच, काल आज तोच, सदां काळ आतां आनी. देखून हांव हें सत कळ्ळी जाल्या उपरांत म्हाका जेजू काली हांगा आल्तारीर उबो रावल्ल्या वेळार न्ही, म्हाका जो आसा तो म्हणलो देव आल्तारीर उबो रावल्ल्या वेळार मात्र न्ही, खंय गेल्यार तो म्हजे सवे.
देखून तो कीर्तन 130 वळ 8 कितें म्हणटा, Psalm 139 verse 8 कितें म्हणटा, सर्गा सोडून गेल्या री तो म्हजे सवय आसा, पाताळांत वचून न्हिदल्या री तो म्हजे सवय आसा. सकाळी सकाळी तुमी आनी गोरेवन आसतना हांव सकाळी सकाळी 4 वरां उठोवन थंय न्हंयच्या पलतडी वचून गरी काडून घेवन माटली धरता जाल्यार री थंय तो म्हजे सवयंत आसा. आयका कीर्तन 130 वळ 8. स्वर्गार हांव सडन जाल्यार स्वर्गार हांव सडन जाल्यार रे थंय तूं आसाय. पाताळांत हांव आड पडन पाताळांत पळया न्ही गुंड पोंडांत बोंब पडून पळय थंय जाला बोरवेल जाल्या त्या पोंडांत वचून आड पडल्या रे. आतां एकलो आड पडला म्हणून वडो सांगलें न्ही भाव एंड्रून ताच्या घरा बॉम्ब घाला म्हणून वचून थंय भितर खंय बंकारांत वचून सद्दां आमी तसोच बंकारांत आसलो ताका उंदरा भायर काडिल्ले बरी काडिल्लें गत्ताय तुमी आयकलें. ताका बंकारांत तुजी सुरक्षीत न्ही. खंय सुरक्षीत आनी तूं आमी सोम्याच्या हातान पडल्यार मात्र आमी सुरक्षीत. पाताळांत हांव आड पडल्या रे देखून पळय हांगा सांगता देवाचे उतर पाताळांत हांव आड पडल्या रे थंय तूं आसा. थंय म्हजे सवय आसा. फांत्याचे पाकाटे घेवन हांव उबन गेल्या रे दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. उजवो हात म्हाका हात धरून तूं सोलय म्हाका मक्करूंक तूं शेकय म्हाका. हात धरून तूं सोलय म्हाका मक्करूंक तूं शेकय म्हाका. ये म्हजे सवे राव म्हजे सवे येव म्हजे सवे राव म्हजे सवे. आयलां तुजे सरशी पावलां तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयलां तुजे सवे पावलां तुजे सवे राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. खंय देवाचें बिडार हें सकट तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करता कोण. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकूंक बरें लागलें सत मानूंक तुमच्या पोटांत कोडू लागतलें म्हणटा देवाचें उतर. आयच्या दुसऱ्या पयल्या वाचपांत सॉरी आमी वाचता उगडापण सबूक आवस्वद्दा आनी वळ 8-11. उगडापण सबूक आवस्वद्दा वळ 8-11. तवळ हांवें सर्गीत हांव आयकलो ताळो परत्यान म्हजे लागीं उलोवन आतां पळय न्ही दर्शनांत जेजूच्या शिसा जुवां लागीं उलयल्लो ताळो सर्गींत हांव आयिल्लो ताळो. देवाचें उतर सर्गीचो ताळो भाव भयणीनो. देवाचें उतर वडो आयकलें म्हणून संदेश आपल्या कितें तें सेवाक आपल्या ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवासो सर्गींत हांव न्हू देव धाडलो ताणे तुमकां उडास आसा न्ही ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवासो सर्गींत हांव न्हू धाडलो ताणे संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवासो सर्गींत हांव न्हू धाडलो ताणे संदेश मोगासो. देखून सर्गीचो ताळो ताका आयकता कितें म्हणून वस दर्याचेर आनी भुमीचेर उबो रावून पळया न्ही दर्यांत आसल्यांकी वचून गाजय आनी भुमीर आसल्यांकी वचून गाजय. त्या देवदूताच्या हातान सोडून आसलेलो कवळो घे. कितें कवळो वय कसलो कवळो सोडून आसलेलो कवळो. तुमचे पुरे कवळे पुरे हें केल्यात पातोळ्यो जाल्यात हळदी कवळ्याच्यो पातोळ्यो सोडयल्यात कित्यो बंद दवरल्यात इड्यो पातोळ्यो यो हळदी कवळ्याच्यो पातोळ्यो पळय बंद केल्ल्या बरी तुमी तुमचे पवित्र पुस्तक बंद करून दवरला. देखून वस्तरी त्या वेळार दाळांक सांगचे तुमचे पवित्र पुस्तक उक्तें करा म्हणचे. हांव वाचतना तुमी दोळे उक्ते करून वाचा म्हणचे. सोडून दवरलेलो कवळो देखून हांगा तुमचे मुखार सोडून दवरला हो कवळो. थंय डिवायन टावरांत वयर सरतना सोडून दवरला थंय एक कवळो. डिवायन टावर भितर येतना थंयसर सोडून दवरला एक कवळो. कित्याक कावळो न्ही कवळो सोडून धरला म्हळ्यार कितें बंद केला म्हळ्यार कितें तुमी कितले फावटी उक्ते करतात. भाव भयणीनो हें उक्तें जाल्यार मात्र तुमची पेट उक्ती जाल्यार मात्र पेटंत आसलें बरें भायर येता वय मू वय की न्ही. रांदिल्लें कुंडल्यांत आसा तें दांगणें उक्तें गेल्यार मात्र भायर येता वय की न्ही. आबा हें बरें कळटा तुमकां उक्तें जाल्या शिवाय ना. कवळो उक्तो जायचे पवित्र पुस्तक उक्तें जायचे
म्हळ्यार तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत उक्तें जायचें म्हळ्यार काली दोळ्या म्हाका उक्तें दवरचें न्ही. मुखार ऐका तेव्हा पवित्र कवळ्या मुखांतर पुस्तका मुखांतर कितें जावंक आसा. देखून हांवें देवदूत सरशी बसून तो ल्हान कोवलो म्हाका दी म्हणून विचारले. देवाचे उतार जावनूच आसा, देव उलोवनूच आसा. हांवें सांगलें न्ही आदी मागा साबार फावटी साबार तरांनी आपल्या प्रवाद्या मुखार देव उलयलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मुखार तो उलयला. वय मू आतां हांवें तो उलोवनूच आसा. जेजून धाडलां गी ना. मार्कास एवांजेला वचो 16:15 वसा म्हळ्यार बसा म्हणून आतां ऐका. मार्क चॅप्टर 16:15. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्त्याक सुवार्ता प्रकट करा. कवळो उक्तो जायचे. वसा संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सुवार्ता प्रकट करा म्हणा. देखून आतां हें भाव भयणी न्हू तो ताळो देव उलोवनूच आसा. देखून हांवें सांगलें ताळो सेवाक आसो संदेश देवा आसो. खंय तो आयला सर्गींत तो आयला. आनी कसलो संदेश नासा आसो की मोग आसो तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत आसो. जिवीत आसो संदेश भाव भयणीनो. देखून हांगा आसा जिवीत ह्या उतरांत आसा जिवीत. देखून मुखार ऐका हेच्या पयल्या वचपांत. देखून हांवें देवदूता सरशी बसून तो ल्हान कोवळो म्हाका दी म्हणून विचारले. ताणें म्हणलें धर घे आनी खा. घे आनी खा. दिल्यार मात पावन हांगा पवित्र पुस्तक हांगा वस्त्र तवळार सगळ्यांनी पवित्र पुस्तकांनी येवचें. मागीर थंय धरणीर दवरचें बंदू. थोडे फावटी सांगचें धरणीर दवरूंक दिल्लो न्ही तुका पवित्र पुस्तक. म्हाका वाचूंक घेना मागीर काण गेलाय कित्याक. तुका वाचूंक घेना जाल्यार तातूंत तुका भावार्थ जाल्यार तुजे हुस्क्यार म्हणी दवर. आतां म्हणी दनगे भावार्थान. सो मी हांव तूं कितें आसा हांव येना तूं जाणाय देखून हांव तूं कितें आसा तें जिवीत म्हजें थंय येवं दी म्हणून तिके भावार्थान तो तुज्या हरत्यार दवर न्ही धरणीर. पयलें हाज्या पयलें सांगलें अर्लियर इट वॉज ऑन द स्टँड इट हॅज कम इन टू अ हँड. पुरो गी अर्लियर इट वॉज ऑन द स्टँड नाव इट हॅज कम इन टू आवर हँड. पुरो गी आतां आयला पुरोय. पयलें स्टँडार आसतालो आतां हँडार आयला पुरोय. खंय वसायचें तुजें उतर म्हजे भितर. बरें समजाता तुमकां उतर म्हजे भितर वसायचे. देखून हांगा देवदूत म्हणटा धर घे आनी खा. तुज्या पोटाक तो कोडू जातलो. तितलें आयकोंक बरें जाता. देवाचें उतार आयकोंक बरें जाता. पाळूंक कोडू लागता. तुका हांगा आयकतना सगळ्यांनी आसोवन आयकलां. स्विकार करतना मागीर पोटान कोडू जावन आज जायत्यांक हांगा आयकोंक नाका. ते कोडू वय भाव भयणी न्हू पूण कोडसान बरी की न्ही पोटाक. म्हयन्याक हे पटी म्हणे कोडू वखद पियेचें खंय. कालत आयुर्वेदीक डॉक्टराक हांवें फोन केलो. ते म्हणाले ಒಂದು ಮಾತ್ರೆ ಕೊಡ್ತೇನೆ ಫಾದರ್ ಅದು ನೀವು ಸಾಯಂಕಾಲ ತಗೊಳ್ಬೇಕು. ಇಡೀ ದಿನ 3 ಸಲ ನಿಮಗೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದೆ म्हणाली. ಸಾಯಂಕಾಲ ತಗೊಳ್ಬೇಕು ಅದನ್ನು. ಹೊಟ್ಟೆ ಒಮ್ಮೆ ಕ್ಲೀನ್ ಆಗಬೇಕು. ಅದು ಮಾಡಿದ ಮೇಲೆ ಬೆಳಿಗ್ಗೆಯಿಂದ ಶುರು ಮಾಡಿ. ಪೈಲೆ ಕಿತ್ತಂದ ಈಜಿ ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬ ತಿನ್ನಬೇಕು. त्या खातीर तिने एक मात्रे दिता म्हणली. ती मात्र संजेर कान घेवची खंय. संजेर कान दुसऱ्या सकाळी तुका धांवंक सुरू जाता खंय. संजे भितर धांवन प्रमुख जाता. ताज्या उपरांत दुसऱ्या दीस तिसऱ्या दिसा सकाळी कान गेल्या तुजे वखद हांवें दिवचें. हांवें सांगलें तें आलोपॅथीक म्हाका नाका. इल्लें शुगराचें आनी काले तें आसा तें काले म्हाका आयुर्वेदीक तें दी म्हळें हांवें. ताका ती म्हणाली आयुर्वेदीक वखद बरें पूण कान येवच्या पयलीं हें मात करीचें. पूण कितें करीचें आंगाय काली करूंक आसा. हे मात्रे कान गेल्या मात खाली जाता पळय भितरलें. खंयचो मात्रे खा आनी पोटान कितें जातलें कोडू मात जातलें न्ही. कुळू गुळू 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 चुळू चुळू जावन मागीर कितें जातलें पोरणें मेळ्ळें अशुद्ध आसलें पुराय भायर वतलें. मागीर नवें आसलें मात उरतलें रावतलें. वखद बरें समजता आमकां कशें आमकां क्लीन करता म्हणून न्ही. जुलाबाची एक गुळी केल्यार कसो गुलाब जाता म्हणून न्ही जुलाब जाता म्हणून. भाव भयणीनो देवाचें उतार कितें आसा व्हडलो आयकले आमी. सवरता बेंदता
आनी नितळ करता आनी तुजे उता दिता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उता दिता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गींचे उता सस्नाचे उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गींचे उता सस्नाचे देखीन पोटान तुका कडू लागतले पूण तुज्या तोंडाक तो मोवा बरी रुचीक लागतलो तोंडांत गोड गोड सांगू की कितलें बरें जाता न्ही उता दिवं की भोवताचे साक्ष दिवं की कितली बरी जाता जिवंक कडू सांगूंक गोड देखून कितलें कडू लागता म्हणल्यार आमकां हर एकल्या कळीत आसा देवदूताच्या हातांतलो तो धाकटो कोवळो घेवन हांवें केलो म्हज्या तोंडाक तो पण ताणें सांगलें मात्र न्ही देवदूताच्या हातांतलो ताणें कोवळो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोवा बरी गोड मारलो मोवा बरी गोड जालो पूण हांवें खाताच म्हजें पोट सगळें कोडू जालें पूण खाता खाताना देवाचें उतर कितें जाता कोडू जाता म्हळ्यार अर्थ कितें तुजें तें असलें कोटसाण कितें करता बुरसाण आनी कलीस कोठेपण सगळें कितें करता खाडी जे भाव म्हणून हरये फुडें देवाचें उतर आयकता हाज्या पयलें तुमकां दिलां हांगा येताना आज कितें हाज्या पयलें भावानी तुमकां उलो दिला आयच्या शिकोवण्या मारी पात हांवें कितें म्हजें तन पयस करीजे कसले त्याग करीजे आनी कसलें म्हजें समर्पण करीजे म्हणल्यार तुमच्या हर एकल्याच्या मतींत एक निर्णय तुमी घेवंक आसा म्हणून हरये फुडें देवाचें उतर आमकां नितळ करता धुता पवित्र करता हांव उलयल्या उतरा वरी नितळ जाल्यात उपरांत कातस म्हजें पोट सगळें कोडू जालें तेदवा म्हाका सांगली साबार परजा देसाबासा आनी राया विशयांत तुवें परत्यान प्रवाद करी जाय आतां तुका कोडू लागले म्हणून सांगनासतना रावं नाका बामणी देवाचें उतर संवसारी मनशांक कितें कोडूत तें तांकां स्विकार करूं नाका आयकोंक नाका हांवें सांगलें न्ही गे म्हज्याच कुटुंबा पैकी एकल्याक हांवें सांगलें तुजी 1.5 वरांची शिकोवंक आयको म्हाका खंय वेळ आसा म्हणालो तो 5 मिनटां आयकूंक तांकां कस जातात खंय म्हणालो तो आमच्याच कुटुंबांतलो एकलो 5 मिनटां आयकूंक म्हाका कस जाता तुजी 1.5 वरांची शिकोवन आयकोंक म्हाका खंय वेळ आसा म्हणालो तुजी 1.5 वरांची शिकोवन म्हजी शिकोवन म्हळ्यार म्हाका दुसरें कांय काम ना हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा वस सगळ्या देसा भासांक तुवें परत्यान प्रवाद करी जाय रावंक ना हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जेरेमियाच्या बुकांत वचपा 1:17-19 जेरेमिया चॅप्टर 1 and verse 19 to 17 to 19 पूण तूं तुजें कामार बांद उठ आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग देखून हांगा तुमकां दिलां तें देवाचें उतारच दिलां काण दिलां कोणी कितले विरोध उलयल्यार देवाचें उतार न्ही गी तूं उपराडता फादर जेरी विरोध न्ही तूं उपराडता देवाच्या उतरां विरोध कोणी उपराटल्यार उपराडतात म्हजे विरोध न्ही कोणा विरोध देवाच्या उतरां विरोध कोणी उपराटल्यार ते उपराडतात कोणा विरोध देवा विरोधच देखून तांचो नास तांच्या हातांत आसा म्हज्या हातांत ना कोणी उपराडतात जाल्यार कोणी देवाचे उतार नाकारता त्या नाकारता जाल्यार वास तुज्या कामार बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका कोणाय मुखार कांपा नाका ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपाचो करतलो नाका हें तुजें काम जाल्यार भियेताय पवित्र आत्म्याचें काम जाल्यार भिवची गरज ना कांपा नाका तुवें सगळे देशा विरोध आतां एक देशा विरोध जुदाच्या राया विरोध फुडाऱ्या विरोध तांचे याजकां विरोध आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर पळय न्ही कोणाक सोडून दिवं ना लोकां विरोध याजकां विरोध तुवें रावचे खातीर तुका आज हांव एक गट्ट शहर एक लोकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करता ती सगळी तुजे विरोध जुस्तली पळय न्ही बाबा संवसारी लोक तुजे विरोध जुस्तली पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना कोणूच तुजेर जैत वरची ना कित्याक तूं उलयता तूं न्ही मुखार सांगता देवाचें उतर कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजी सवय आसा तुका निवारूंक तुजे सवय हांव आसा उलयता तो सर्वीस कोण उलयता
उलय उलय सोम्या ऐकाता साकोर तुझो हा उलय उलय सोम्या तू ऐकाता साकोर तुझो हा कळय म्हाका तू सलय म्हाका तू तुझी खुशी पाळूंक तयार आसा सलय म्हाका तू कळय म्हाका तू तुझी खुशी पाळूंक तयार आसा उलय उलय सोम्या तू ऐकाता साकोर तुझो हा उलय उलय सोम्या तू ऐकाता साकोर तुझो हा सरस्वती उलयला मागणी ताजें उतार आमकां तोंडान गोड लागला पूण पोटांत कडू लागोंक पुरो पूण ती कोर्सान तुका आनी म्हाका आमकां कितें करून दिता आमचें तें असलें मेळ्ळें आशुद्धपण सगळें खाण हें देवाचें तेंपल म्हणजे मंदीर तयार करता आनी जो आसा तसो हांव म्हणलो देव तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें येवन बिडार करूंक आमकां तें उतार तयार करता देखून आमी जावया देवाचें खरें मंदीर मनांत शांती समाधान रुपार काळजांत मोगा मायपासा रुपार कुडींत पवित्र आत्म्या आसक्ते रुपार मात आमच्या जिवितांत उजवाडा रुपार तो येवन सदांच बिडार करून आमकां स्वताच्या नितीच्या जिविताच्या वाटेन चलोवंक तसो देव आदारणी आशिर्वाद कृपा दिवं दी म्हणून माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.